फ्रांसीस भाव, आयज तुका पत्तो हिंगा पळयता आमचे कोंकणीचे ग्लोबल कोंकणी आता रोमी लिपीक लागून तेन्ना आमी कोंकणीक लागून जाय पडटाले, आयज आमी रोमी लिपीक लागून येता. हेचे दोनूच उतरां म्हाका शॉर्ट सांगची मातशी. जे म्हजे भाव जे आख्ख्या गोंयान वो भायल्या देशांनी आयकतात तांकां हांव आमच्या ग्लोबल कोंकणी फोरमाच्या नांवान येवकार दिता आनी सांगूंक सोदता जी आमी ग्लोबल कोंकणी फोरम आमी ही चळवळ सुरू केलेली आसा, आमची कमिटी घडोवन हाडलेली आसा आनी हांव तितून वायस प्रेसिडेंट म्हणून म्हाका इलेक्ट केलेलो आसा. आनी ही चळवळ आमी आयज स्टार्ट करपाक हांगर आयचो दीस जो इतिहासीक दीस आसा आनी ताका लागून आमी हांगासर ही धाकटुलीशी मिटींग आपयल्ली, जमात आपयली. आनी हांगासर जे आमचे नीज गोंयकार म्हणजे आमचे भाव जे तेंच्यांनी दाखयलो आसा की तांकां रोमी लिपी कोंकणीचो हुस्को आसा, तांकां मोग आसा, तांकां जो अन्याय जालोलो आसा तो दाखोवन दिवपाक ते हांगासर एकठांय थोड्याच उल्याक हांगासर एकठांय जाल्लेले आसा. आनी हो आमचो जो वावर आमी हातीन घेतलेलो आसा तो आमी कशेंच फाटीं सरचे ना. हो वावर आमी फुडें व्हरतले. मागता सगळ्यां कडेन की जे खरे आमचे नीज गोंयकार आसा वो आनी कोण जे कोंकणीक तांकां मोग आसा रोमी लिपी कोंकणीचो तेंच्यांनी फुडें सच्चे आमकां आदार करचो, अश्यो जमाती घडोवन हाडपाक. आनी सदमता हाजी फुडें तुमकां काल जाणटान देव बरें करूं म्हणटा की तुमी जी म्हाजी दोन उतरां बरे भशेन आयकतले आनी तुमच्या इश्ट मित्रांक सांगतले की ही चळवळ फुडें व्हरपाक तुमचो आदार तुमी दितले म्हणून सदमता देव बरें करूं. थँक्यू.